हॅलो गाईज, गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशें आहाय तुमी सगळीं? बरें आहाय न्हू? हांव थंय 2-3 दीस व्लॉगूय करपा पावना, सा बिजी आसलो क्रिसमसा बोवाळ्यान. तितूंत मदें थंय कितें जालें तें, सो रातीको आमकां देंवोन येवपा पडलें. सो व्लॉग आनी करपा पावना हांव तेन्ना. आनी थंय रेफिना आहा थंय. हॅलो, कशें आहाय सगळीं? थंय आपण केशें आहा थंय न्हू, सगळीं केशें आहाय खंय थंय ड्रीप लायन जाल्लो आहा तेका. बरें आहा खंय आपण थंय. आनी बेबी बीन आमची बरी ना, ते क्लासिकान जाल्लो आहा, मातशें प्रॉब्लम आसलो म्हूण. सो आमी हिंगा आहाय आनी बेबी बरें थिंगा सद्या कोण ना. आतां वचून येयलो. ओके, 1-2 वरान वचपा पडटा बेबी बरें. सो तेकाय हालपर बीन घेवन येतलीं हिंगा, डॉक्टर सांगत तशें. ओके, चोया. आनी आतां आहाय आमी थंय हॉस्पिटलां. थंय आसात थंय. ड्रीप लायला आहाय दिको थंय. आतां सकाळचोच कोण कोण येयता आसलेलीं व्लॉग आनी करपा पावना मागीर. जायत जाणीं गेलीं कालचोच. सो रेफिनाकू हालपर डिस्चार्ज दिता म्हूण सांगिलां. तितूंत मदें आमी चिंत्तालीं बेबीकू बीन डिस्चार्ज दिता जाल्यार बरें जाता म्हूण सामकें. चोया केशें जाता तें तरी पासून. आनी सगळ्यांक थँक्यू, जायत जाणांक वीश कोल म्हूण. सगळ्यांक थँक्यू तुमकां, वीश कोल म्हूण. आमकां बरे बरे मॅसेज केले, विशीस दिले म्हूण थँक्यू. आनी मागलें लागून आमचे पासत म्हूण. सो थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. मुखार आनी कितें अपडेट आसल्यार मागीर दिता तुमकां.